भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्री आमित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्री आमित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा श्री आमित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणां जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. मोगाचनो ह्या सकाळीच्या वेळा ते सुमी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हो दीस आमी आराम करता आसतना उतार आमकां म्हणटा किर्तनान 136 वळी 4 साम 136 वर्स 4 आमकां म्हणटा की एकलोच तूं असर्या करता कित्याक ताचो मोग ससनास थकता. कित्याक एकलोच तो असर्या करता एकलोच तो असर्या करता ताचो मोग ससना थकता. परतून जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2 आज जॉबाच्या पुस्तकांत 22:2 ओळी 2 आमकां म्हणटा तूं सगळें करूंक शकताय. लोक 137 म्हणटा की देवाक साध्य म्हणलेस कितेंच ना. जॉब 42 वर्स 2 म्हणटा की तूं सगळें करूंक शकताय. सगळें आयच्या दिसा बापा तुका साध्य म्हणलें कांयच ना बापा तूं सगळें करूंक शकताय. हो फेथ हो भावार्थ आमच्या भितर आसूंक सकाळचे म्हणूंक जाय. उतार बापूरबाईचे तूं सगळें करूंक शकताय आनी कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. 5 फावटी सगळें म्हणूंक जाय कित्याक म्हणल्यार उतार म्हणटा तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. उत्साहांनी करूंक जाय. देवसराक असाध्य देवाक साध्य. कित्याक तांबड्या दर्यांतल्यान सुक्या धरणींतल्यान सगळ्या ताच्या परशेक ताणें भायर काडला. अब्राहमाक उतर प्रायचिरी भुरगें दिला. हान्नाक उतर प्रायचिरी भुरगें दिला. आमच्या देवान सोडला गी आमच्या देवान सांडला गी जायनातल्या वेळारी त्या स्वता जायशे करयशिला. त्या खातीर तो आमचो रसना तो आमचो आसरो तो आमचो आधार. सगळीं सांगाता 5 फावटी म्हणया जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2 सांगाता म्हणया तूं सगळें करूंक शकताय
आनी तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा. तू सगळे करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा. तू सगळे करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा. तू सगळे करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा. तू सगळे करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा. तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा. हांव जाणा सुम्या. कित्याक लूक 1:37 म्हणटा देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. सर्व संगती साध्य. तसल्या बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक अर्घ्या दिवया आनी त्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आयचो दीस आमचो आराम करया. खंडीत जावं जेजूच्या नांवान दीस आराम करता आसतना तसो जेजू तुका चलोवन व्हरतलो. म्हज्या मोगाच्यानू लास्ट मंथान हांवें सांगलां सांफ्रो एक ICUन आसल्या व्यक्तीक डॉक्टर होप सोडले आनी ह्या व्यक्तीन म्हणा लागली गे तिच्या कुटुंबादारां म्हणा लागली ती स्त्री म्हणा लागली बायल म्हणा लागली की डॉक्टरान होप सोडला सुम्या. तुवें होप सोडूंक नाय. हांव रात आनी दीस तुका उलो मारता. ते उसारले साम 121 साम 130 सगळे दोनी किर्तनार निरंतरी उचारूंक सुरू केले. ते उचारूंक सुरू केले. उणे 12 घंटे तिणें मागणें केले. होप सोडले. डॉक्टर अजाप जावन म्हणा लागले की हो आनी वाचता त्या कांयच बादाक जावचे ना. मात्र न्ही क्विकली स्पीडली रिकवर जावंक पावलो. मोगाशेनो मनशान होप सोडयेत. डॉक्टर होप सोडयेत. 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या पिडेन वळवळटली ती स्त्री प्रत्येक सगळा वय जाले की वचून जांफ्रो पयशे सगळे तिणें खर्च करून कांयच तिच्या वांगडा नातल्या वेळार ती निमाणे आयली. एकल्या लागीं कोण तो जेजू जावन आसा. जेजू जावन आसा. जेजू मेळोंक ना. इतलो भावार्थ तिचो की एक पोटी आपूण मुस्ताकी आपडला रे पुरो आपूण बरी जाता म्हणलें अखंड भावार्थ. तशें त्या स्त्रीयेन एकच म्हणलें गुंडायेन थांव सर्वेस्पुरा हांव तुका उलो मारता. खंयतान म्हाका आदार येता. म्हज्या समयातान म्हाका आदार येता. वय जाता न्हय इवन खंयच्या मेडिसिनांत न्हय म्हज्या समयातान म्हाका आदार येता. म्हज्या गांवाक म्हजो देव पाटी दितालो. अखंड भावार्थ. तिच्या एका भावार्था द्वारे तुज्या गांवाक बरेपण लाभलें. म्हज्या मोगाचें न्हू देवाक हांव वाडोवंक असाध्य म्हणलें ना. तुज्या भलायकी परतो रिकवर करूंक असाध्य म्हणलें ना. गँग्रीन जाल्ले घाय बरें करूंक असाध्य म्हणलें ना. सर्व त्या सोम्याक साध्य जावन आसा. त्या एकडी आमी त्या बापा अर्घ्या दिवया. बापा ह्या सकाळीच्या वेळार तुका आमी अर्घ्या दिता. बापा तूं विस्वासी तूं दयाळ तूं मोगाळ. मनशाक असाध्य म्हणलें सगळे साध्य करून दाखोवचेंच तुजें काम आनी गूण जावन आसा. बापा त्या तुज्या अगणीत मोगा खातीर आज काळ जाता हांव अर्घ्या दिता. वाकणटा तीन वाजता आज एक मोठवे उतार आमी घेवया. म्हज्या मोगाचेर किर्तनांत 20:50 वळी 8 की त्या उतार म्हणटा की म्हजे कश्ट तुवें मेजलाय. म्हजी दुकां तुज्या शिस्तलेन भरून दवरलाय. भरून दवरलाय. थोडी जाणां जायते टेस्टिमोनी सांगली. थोडी जाणां तांचे कश्ट सांगताली रडटाली. हर एकल्याच्या दोळ्यांत ताणें दुकां गळटाली. कित्याक म्हणल्यार समस्या हर एकल्यांक आसा. कश्ट हर एकल्यांक आसा. असमाधान बेजार हर एकल्यांक आसा. तातूंत एका स्त्रीयेन सांगली टेस्टिमोनी. ती म्हज्या काळजाक लागूंक लागली. ती म्हणा लागली आज तो एकलो पूत म्हाका आनी ब्रदर हो पारगांवांत गेलो वेता आसतना कश्टांनी हांवें तुका 16 लाख कन्न दिले. 16 कश्टांनी म्हजे कडेन नातले. कोणाले विचार हांवें पयशे कन्न दिले. गेलो शिकलो आनी पयशे कमयले आनी 16 लाख रीण फारीक केले. ब्रदर ते इम्पॉर्टंट न्ही. कित्याक 5 लाख तूं म्हजे भांगार दवरले पयशे सगळे दिले ताणें. जाल्यार विशय ब्रदर त्या सुवातेर गेल्ल्या उपरांत म्हजे लागीं उलोवचें उणें केलें. ब्रदर म्हजे लागीं कॉल करचें उणें केलें ताणें. ब्रदर फाटल्या 6 म्हयन्यान ताणें कॉल सारकें करूंक ना. मागीर हांवें सोदना केल्ल्या वेळार कळ्ळें की कित्याक म्हणल्यार ताका कोणी चिडू भेटले
आणि तांचे संबंध चढत गेले. ती सांगात रावूंक लागली आणि एकलीस एक सुरे आवय म्हज्या पुतान सोन सोडले. रात आनी दीस हांवें सोम्या म्हाका दुखा कळयली. जेजू आसलो एकलो पूत कितें विचारले सगळें म्हज्या पुता दिला. म्हज्या पुता तर म्हाका कांयच नाका. एक फोन केल्यार पुरो आसले. ते पयशे आशोन ना ते सगळे तो कळीत आसा सोम्या. पळय म्हज्या मोगाची आवयची काळीज. कांयच नाका म्हाका कांयच नाका. काल एक कॉल कर म्हज्या पुतान उलयला जाल्यार तर तितलेच म्हाका पुरो आसले. सदां तुका कळयतले दनपार 3 ते 4 आराधना. एक दीस तिणें म्हणलें सोम्या म्हज्या गर्भाचे फोड तुज्या हातान दिता. तो खंय आसूं दी. आज जावन ह्या म्हज्या पुता विशयान हांव तुका उलो मारिना. तो खंय आसूं दी. पवित्र आत्म्यान तुज्या तुंबोर तुज्या देण्यान बोर तुज्या फळान बोर म्हज्या पुता उदरगती हाड. तुज्या दैवीक सक्तेन म्हज्या पुताक बोर. ह्या भयणीन अपूर्वाचे टेस्टिमनी म्हणा लागली की दोळांतली दुकां घालून ब्रदर 3 दीस अशेंच मागून रावली. तिसऱ्या दिसा अचानक सांगिनातल्या बरी म्हजो पूत म्हज्या दारार उबो आसलो. म्हाका शॉक. देव मनशाच्या कश्टान आसा की. हांव सदां इतली वर्सां मागणें करनासली ब्रदर. असले अजाप असल्या मागण्या जबाब दिवची येदी व्हडली सगत म्हज्या जिवितांत ती येदो अनुभव. शॉक. गळगळे रडली. पुती रडलो आनी मम्मे म्हजी व्हडली सूख जाली. कित्याक जेन्ना दुसऱ्याचो मोग मेळ्ळ्या वेळा तुवें कश्ट केन वाडयल्ल्या मोगाची विसर पडून गेली म्हाका. दुसऱ्या स्त्रियेचो मोग मेळ्ळ्या वेळा तुवें कितें कश्टांनी म्हाका वाडयले हे सगळ्याची विसर पडून गेलो. हांव 4 वर्साचो आसतना डॅडी मरण पावल्यारी ताच्या मागीर येदोळ पर्यंत व्हड कर म्हाका जाय जाल्यार दिवन कर वाडोवन एक बरें सुवातें धाडल्या वेळारी हे सगळें विसरलो. पांयां पडून म्हज्या पुतान म्हजी सूख मागली आनी म्हणा लागलो गो म्हजो पूत जशें हांवें तुका घात केलो तशेंच हात धरल्या चिडवान म्हाका घात केलो. तेन्ना म्हाका तुजो उडास आयलो मम्मे. तेन्ना उडास आयलो. हांव फाटीं आयला. म्हाका बक्षी आनी केदीस हांव तुजें काळीज कुडकें करिना. एक टेस्टिमनी एक आवयचें मागणें म्हज्या मोगाच्यान सगळ्याच्यानी चड आमचो देव आमच्या कश्टांत आसा. आमच्या दुखांत आसा. आमच्या समस्यांत आसा. हांव पळयता ती भाव भयण्यो रडटाली. आज म्हणजे थंय मात्र न्ही हे संवसार विंगड विंगड समस्येक आमी वळख जावना की विंगड विंगड कश्टाक आमी सांपडोना की कितले आवय ह्या दिसांनी सेम रडनात गी. कितले भुरगीं वाडसुकोन वचूनात गी. कितले भुरगे सांपडोनात गी. मोगाचे न्हू. त्या खातीर उतार म्हणटा की म्हजे कश्ट तुवें मेजलाय. म्हजी दुखां तुज्या सिसलेन तुवें भरून दवरलाय. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 8 पळया. त्या सुवातेर म्हणटा कित्याक आपणा लागीं मागच्या आदींच खंयचे वस्तूची तुमकां गरज आसा ते सगळे तुमचो बाप जाणा. तो मागच्या आदी तुका कितें जाय तो सगळो सर्गीचो बाप जाणा. परतून 2 किंग चॅप्टर 20 वर्स 5 एगडी वाच्या. दुसऱ्या रायाच्या पुस्तकांत 22:20 आमकां म्हणटा की त्या सुवातेर हांवें तुजे मागणें आयकलां आनी तुजी दुखां पळयल्यात. हांवें तुजे मागणें आयकलां आनी तुजी दुखां पळयल्यात. तुजी दुखां पळयल्यात. ह्या भयणीची दुखां सोम्यान पळयली. तिचे मागणें सोम्यान आयकले. अचानक म्हणल्या बरी तिका कितें गरज आसा. तिचे भितर कितें आशा अत्रेक आसा कितें डिझायर आसा ते देवाक कळ्ळें आनी तिच्या पुता प्रत्यक्ष मुखार हाडून दवरले. मोगाचे न्हू. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाक कितें जाय तुका कितें जाय ते देवाक कळीत आसा. कितें कश्ट तुजेर आयला कितें अनवरां तुजेर आयला खंयची खंत तुजे भितर आसा. आज खंयचे कश्ट तुका वेडो मान आसा खंयचे असमाधान तुजे भितर इगोवन बसला हे सगळें त्या सोम्याक कळीत ना गी. सगळें कळीत आसा. तुवें मागच्या आदी ताका कळीत आसा. त्या खातीर म्हणटा की भोव अपूर्व साम चॅप्टर 46 वर्स 1 किर्तनांत 40 आनी 6
ओळी एक पळय आमी देव आमचो आसरो देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ आमचे बळ तो जावन आसा मुखार कष्ट आकांताच्या वेळार कष्ट आकांताच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार. तो देव आमचो आमच्या कष्टाच्या वेळार आकांताच्या वेळार आधार दिवंक तो सदांच तयार. उडास दवर आधार दिना तसलो आमचो देव न्हय. ताणें कोणाक आधार दिवना. दानियालाक 7 सिंहाच्या मध्ये 100 दीस असल्या वेळा दानियालाक देवान राखोनागी श्रद्धक मेश अबेदनो उजांत उडयत असताना देवान आपल्या दुतांक दान त्या सुवात तांकां राखोनागी लाजरस मरून 3 दीस जाला री लाजरस कुडीक जिवंत उठून आपल्या भयणाच्या हातान भावाक दिवनागी धर्मच्या मगचनू आज त्या सुमेचे पूर्ण भरोसा दवरया. आज अखंड भरोसा जेजूच्या दवरया आनी ताची काकुती उलो मान आयचो दीस आमी आराम करया. आमेन. परत म्हज्या मगचनू ह्या गायनान भाग घेवन हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. पेरमान नोरतावन एक बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या सासूमायक स्ट्रोक जाल्ल्या वरवीं तिच्या दाव्या हाताक बोळ नातल्लें आनी त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी कळनासतना दीस आनी रात सदांच उसार नासल्ल्या. तशेंच 3 वरां तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान तिचे खातीर आमी मागो नासल्ल्या. तिच्या दाव्या हाताक बोळ आयलां आनी तिका कठीण कोंकली आसली आनी ती कोंकली सयत तिची गूण जाला. तिका देवान संपूर्ण तरान गूण केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. आयजाया चॅप्टर 53 वर्स 5. पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेले केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. प्रेज द लॉर्ड. जॅनेट म्हणली बहीण ताणें तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा हांवें एका कंपनींत फाटल्या 30 वर्सां हांव काम करना आसा आनी हांवें कितलें प्रमोशन विचारल्यार तांणी म्हाका प्रमोशन दिलें ना. म्हजो सिनियर म्हाका कन्सिडरच करनासलो. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना दीस आनी रात सदांच उसारनासलीं. आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका सिनियर अकावंट ऑफिसर म्हणलें प्रमोशन दिलां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दिता. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 16 वर्स 9. मनीस आपल्या मनांत आपले वाटेचे येवजण करता, पूण सर्वेस्पोर तांची पावलां थीर करता. Psalm 121 सगळे आम्ही उसारया आणि 2 टेस्टमनी आम्ही ऐकूया. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार, तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना, ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना, आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाळ. प्रेज द लॉर्ड. दुबईतावन एक बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांवें म्हजें सगळें बॉडी चेकअप केल्लें आनी तो स्कॅन रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसारनासलीं. आनी आतां देवाच्या उतरां मरिफात म्हजो सगळो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 14. सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमी सुमार तेंपातावन एक फ्लॅट सोदून आशिल्ल्या आनी ते फ्लॅट फावो जावचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी कळनासतना सदांच दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसारनाशिल्ल्या. आनी आतां देवाच्या उतरां मरिफात आमकां लोन फावो जाला. तशेंच आमी एक फ्लॅट कनगोन आमी त्या फ्लॅटांत बऱ्या तरान वस्ती करनासांव. येदें व्हडलें आजाप आमच्या कुटुंबाच्या भितान केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 138 वर्स 8. सर्वेस्पोर मुजे खातीर सगळें करतलो. सर्वेस्पोरा तुजो मोग ससनाक तकता, तुज्या हाताचें काम अर्द्यार सोडी नाका. इकडे म्हज्या मोगाचें आमच्या दोळ्या आमी जाता जाल्यार दांपया. आज कितें आमच्या जिवितान आयला सगळें ते जेजूक सरेंडर करया. आज तुजें ऑपरेशन आसा गी, तुजें मेडिकल आसा गी, पारगांव तसो विजा ट्राय करत्यार आसा गी, विजा आज येवचेर आसा गी, पासपोर्ट तुज्या हाताक मेळचेर आसा गी, या खंयचे बरें कार्य करूंक वेचेर आसा गी, जावं फ्रो आज कितें गी तूं घेवचेर आसा गी. सगळें सुमेचें तें समर्पीत करा. आज सकाळचो वेळ ताका अर्घ दिवचो जावं दी, त्या वाकणचो दिनवासो जावं दी. मोगाळा बापा, आमचे भितर कितले खंत बेजाराय दूख आसा हे सगळें तुका कळीत आसा बापा. तूं तुज्या भुरग्यांक सांजच्यात असलो आनी सोडच्यात असलो न्हयत न्ही बापा. तूं तुज्या भुरग्यांक राखून व्हरतलो देव जावन आसाय बापा. बापा तूं विस्वासी, तूं काकूदार, तूं दयाळ. आज बापा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताचेर भरोसो दवरून हो दीस आमी आराम करता आसतना जाय असलें कृपा फळ सकत आमकां लाभय बापा. आमच्या मुखल्यांत वेतलो देव जावन आसाय. आमच्या सांगात आसता ल्हान भुरग्यांक, वडिलांक, तरणाट्यांक आशिर्वादीत कर. आमच्या घरांत आसा हांतुरणान आसता आशिर्वादीत कर बापा. कितलो काम ना, विजा ना, इल्लिगल आसात, इमिग्रेशनाच्या समस्यान आसात, हॉस्पिटल आसा, आयसीयूंत आसा, व्हेंटिलेटर आसात, मरणाचे तणेर आसात बापा. सगळ्यांक तुज्या मुखार उबारता बापा. बापा आज आमी सगळे तुका उलो मारता आसतना तुजी अगणित काकूद, तुजी कृपा, तुजी दैवी सकत आम्हा सर्वांचे वतय बापा. तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्तच्या बोबागेत अमोलीक रक्तान आज नितळकर देवसराच्या, काळोखाच्या, अनकराच्या वायट सकतान आमकां सोडय बापा. आशिर्वादांनी आमकां भर म्हण तुज्या लागीं परत मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. मगचेनो आयच्यो कळवण्यो ह्या पर्यंत आसात.
आज एप्रिलाची 12 तारीख सेंट फ्रांसिस झेवियर चर्च आसगांव हांगासर सोलनासच्या रेतेरेसो आज दुसरो दीस जावन आसा. फादर विल्सन गोन्साल्वेज, ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टीम, फादर सल्वादोर आनी तशेंच फादर एलियास रॉड्रिगस फिर्गस विगार त्या सुवातेर हजर आसतले. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. आर्गावकाणी, शिकोवण, पवित्र मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन, प्रत्येक थरान सुटके खातीर विशेष मागणे आसतले. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. समेची दैवीक आशिर्वादां ह्या कोंकणी रेतेरेद्वारे आमी अणभव करया. मगचेनो सेंट एन्स चर्च पोंडा गोवा मांडून हाडटा प्राचीत काळाची 3 दिसांची विशेष कोंकणी रेतेर. एप्रिलाच्या 14, 15 आनी 16 तारखेर ह्या भाग्यवंत हप्त्यान 3 दीस सौम्य संगतास खर्चूंक एक वर्तो अवकाश आमकां जावन आसा. फादर फ्रांसीस रोजारियो OFM फिर्गस विगार, फादर विल्सन गोन्साल्वीस, ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर हजर आसतले. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. सौम्याची दैवीक आशिर्वादां ह्या कृपेच्या काळार अनुभव करया. मगचेनो 15 तारखेर थंयसर कुमसराची वेवस्था केल्या. 15 तारखेर सांजेर थंयसर कुमसराची वेवस्था केल्या. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. सौम्याची आशिर्वादां ह्या रेतेरेद्वारे आमी जोडून घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. सिंथिया म्हणली बहीण कुवेतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें म्हजी सिवील ID भायर घाल्ली आनी ती म्हाका कितले सोदल्यारय मेळनातलें आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना उसारनस आसली आनी आजापी तरान 2 दिसान म्हाका म्हजी सिवील ID मेळ्ळी. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितान केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 7. दळबरांचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या दोळ्यांत स्पॉट्स आशिल्ले आनी ते क्लियर जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना सदांच दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली आनी आतां देवाच्या दयेन आनी देवाच्या उतरा मरिफात म्हज्या दोळ्यांत आशिल्ले सगळे स्पॉट्स क्लियर जाल्यात. येदे व्हडले आजाप म्हज्या जिवितान केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 30 वर्स 2. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. प्रेज द लॉर्ड. एम्मी पनगाम म्हणली बहीण UAE तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें ड्रायव्हिंग लायसन्साक एप्लाय केल्लें आनी फर्स्ट टायम ट्रायल दिता आसतना हांव फेल जाली. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी सदांच उसार नासली आनी आतां देवाचे दयेन सेकंड ट्रायलांत हांव ड्रायव्हिंग लायसन्स पास जाल्यां आनी म्हज्या हाताक ड्रायव्हिंग लायसन्स पावलां. येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 121 वर्स 1 and 2. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. प्रेज द लॉर्ड. कोडयाळतावन एक बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताक एक वर्क विजा फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना सदांच उसार नासली. किर्तनांत अध्याय 9 अविस्वर 9, किर्तनांत अध्याय 18 अविस्वर 2, किर्तनांत अध्याय 40 आनी 6 अविस्वर 1. हांव सदांच कळनासतना उसार नासली आनी आतां देवाच्या दयेन ताका एक विजा फावो जाल्या. येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 119 वर्स 114. तूं म्हजो आसरो आनी म्हजी डाल, तुज्या उतराचेर हांव म्हजो भरवोसो दवरतां.